गवळवाडा निरंकाल फोणे हांगाच्या सरकारी शाळेत चोरी झाली. स्पीकर, प्रोजेक्टर तसेच देवपूजेचे सामान चोरांनी चोरले. आरडीएक्स खातीर फोणेच्यान विदिता प्रभू. गवळवाडा प्रायमरी शाळा जी चोरी जाल्ली आसा आनी आज जेन्ना स्विपर हांगा आयली तेन्ना तेणी पळयलें की हांगा लॉक ना. मागीर तेणी रोखडेच टिचरी इनफॉर्म केली, टिचर आयली आनी हांगा सगळ्यांनी भुरग्यांनी भायर रावून हें केलें. म्हणल्यार भितरल्यान आज एक स्पीकर जो कोणी डोनेट केल्लो प्रशांत सामंत म्हणले तेणें आनी त्या भायर प्रोजेक्टर हे मेन हें आसा. बाकीचें कितें आसा बारीक बारीक देवाचीं आयडणां बिडणां तीं व्हेल्लीं आसा. आतांच आमचे पी एस आय सायब हांगा आयिल्ले आसा ते पंचनामो करतले. म्हणजे म्हाका सकाळी फुडें फोन आयलो आमच्या एकट्या गांव भावाचो की अशें अशें जाल्लें आसा आनी हांव रोखडोच हांगा धांवून आयलो. म्हाजो पंच सहकारी अक्षय तोय हांगा आयलो आनी आमी मागीर पंचायतीन इनफॉर्म करून सगळें हांगा आपयल्लें आसा. सो हांगा नियर बाय कितें घरा बीन तशें कांय ना? हांगा नियर कांय घरां ना, हेजोच फायदो हांगा म्हाका दिसता घेतलो गेलो आसा. कित्याक हांगा लागीं कांयच ना, गांव मातसो पयस उरता. सादारण सातां नंतर ते सकाळीं सात पर्यंत कोणूच नासता. ताका लागून हालींच आमी पळयलां की पंचायतीचे हें जालें पळय, पोलिंग डे आशिल्लो तेन्ना हांगा हे दोनी सेंटर आसले न्ही. सो त्या टायमार लोकांनी हांगासर येवन वोटींग करपाक लागून तेन्ना कितें पळयलें आसतलें, नजर दवरलें आसतलें कितें जावं शकता घाली कांय समजना न्ही. आतां पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन करूं जाय. तशेंच मागीर गव्हर्मेंटा कडेन सारकी अशी बरी शाळा चलता ज्यो आसा ती एक सी सी टी व्ही तेणी इन्स्टॉल करूं जाय. त्या हिशोबान आमकां केन्ना तरी फाल्यां तेजे देखरेख दवरूंक मेळटलें. जर समजा तेजे जाय जाल्यार पंचायतीक आमकां कनेक्शन दिवपाक मेळटा. कित्याक आतां फायबर नेट हें सगळ्याक आयल्लें आसा न्ही. तें गव्हर्मेंटान तें करून दीत जाल्यार म्हाका दिसता बरें दिसता.